आज 2000 रुपये सांभाळ दितात ते कशें ना ताचें काम बरें जातें आसा तुजें काम उणें उणें जातें आसा हांवूय 8 वरांक येता तोय 8 वरांक येता हांवूय 5 वरां काम सोडटा तोय 5 वरां काम सोडटा तर ताका कित्याक चड सांबाळ तें तुवें ताचे कडेन ते विचारसय ताका कित्याक चड सांबाळ मेळटा म्हणून तुवें ताचे कडेन विचारसय म्हळें सामा हो मनीस पयले कामाक सेरवल्लो दुसऱ्या फुडें कामाक सेरवल्ले कडेन म्हणालो तुका कित्याक चड सांबाळ मेळटा ताका तो म्हणालो हांव मोदें मोदें इल्लो वेळ विशेव घेता हांव मोदें मोदें इल्लो वेळ विशेव घेता अरे तू विशेव घेताय जाल्यार तुका चड सांबाळ घे हांव एक घडी बसन आसतना काम करते आसा म्हाका सांबाळ उणो ताका दुसऱ्या फावटी कामाक सेरवल्लो म्हणालो हांव विशेव घेता बेश्टें विशेव घेना विशेव घेता आसतना म्हजी कुडार हांव पात्तां तूं पात्ता गी अयो कूड हारपासूंक म्हाका खंय वेळ कूड हारपासूंक म्हाका वेळ ना